जेरेमियास 7वो आवेसूर चोड करून जोहाकिमाचे राजवटकेच्या काळार केल्ली बाकीतां खोरी बोजोण देव मंदिरा आड. सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक आयलें तें सर्वेस्पराच्या घोराब्याच्या धारवट्याशी उबो राव आनी हो संदेश परगट कर. अशें सांग, ह्या धारवट्यांनी सर्वेस्पराक बोजूंक येतल्या जुदाच्या सगळ्या लोकांनो सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. सरशक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमची चाल आनी तुमची कर्तुबां नीट करात आनी हांव तुमकां ह्या जाग्यार रावूंक दितलो. सर्वेस्पराचें मंदिर, सर्वेस्पराचें मंदिर, सर्वेस्पराचें मंदिर असल्या फटकिऱ्या उतरांचेर विस्वास धरूं नाकात. तुमचेर वायट येना जावंक तुमची चाल आनी तुमची कर्तुबां सारकींच बदलात. एकामेकाठांय न्याय नितीन चलात. परक्यांक अनाथांक आनी विधवांक पिडापीड दिवं नाकात. ह्या देशांत निरअपराधी रगत वारय नाकात. दुसऱ्या देवां फाटल्यान वचूं नाकात. अशें करशात जाल्यार हांव तुमकां ह्या जाग्यार मागां तुमच्या पुर्वजांक सदांकाल रावपाक हांवें दिल्ल्या देशांत रावूंक दितलो. पळयात, तुमकां कित्याकूच उपकारनात तसल्या फटकिऱ्या उतरांचेर तुमी पाती येतात. एके वाटेन तुमी चोरयो करतात, जिवेशी मारतात, पोरदुवार करतात, लोटीक गवाय दितात, महालाग धूप लासतात आनी तुमी वळखनात त्या दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेतात. आनी दुसरे वाटेन म्हजें नांव आसलोल्या मंदिरांत येवन आनी म्हजे मुखार उबीं रावून अशें म्हणटात, आतां आमकां सुटका मेळ्ळी. ही सगळीं खोटेपणां करूंक मात तुमकां सुटका मेळ्ळी. म्हजें नांव आसलोल्यान हें मंदीर तुमकां चोरांची धोल कितें? हांव सगळें पळयतां म्हूण जाणो जायात, उलयता तो सर्वेस्पर. सिलोआंत आसलोल्या म्हज्या जाग्यार वचात. थंय पुर्वीं एका मंदिराक म्हजें नांव हांवें दिल्लें. म्हजे इस्रायल पोरजेच्या खोटेपणाक लागून हांवें ताका कितें केलां तें पळयात. आनी आतां तुमी असलीं कर्तुबां केलीं देखून उलयता तो सर्वेस्पर. आनी इतल्या नेटान दीस उजवाडटाच सुरू करून आनी थार घेनासतना हांव तुमचे कडेन उलयत आसतां. तुमी म्हजें आयकलें ना देखून आनी हांव तुमकां उलो मारतीत आसतां तुमी म्हाका जाप दिली ना देखून अशें सांगता. ह्या मंदिराक म्हजें नांव दिल्लें आसा आनी ताचेर तुमचो विस्वास आसा. तरी हांवें सिलोआक केलें तशें ह्या मंदिराक हांव करतलो. तेचपरी तुमकांय आनी तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या ह्या जाग्याक हांव करतलो. आनी जशें एफ्राइमाचे आख्खे संस्थीक तुमच्या सगळ्या भावा भयणीक हांवें धांवडायली, तशींच तुमकांय हांव म्हजे मुखायली धांवडायतलो. पोरकी देव. आनी तूं हे पोरचे खातीर मागणी करिनाका, तांचे खातीर म्हाका विनय नाका वो प्रार्थना करिनाका. कित्याक
हांव तुका आयकोचोच ना. जुदाच्या नगरांनी आनी जेरुसलेमाच्या रस्त्यांचेर ती कितें करतात तें तुका दिश्टी पडना. भुरगीं जळोव एकठांय करतात, बापूय उजो पेटयतात आनी सर्गीचे राणयेक भाकऱ्यो करूंक बायलो पीठ मळटात आनी म्हाका अखमान करून दुसऱ्या देवांक पियोण हुरपितात. म्हाका ती अखमान करतात म्हूण दिसता तुमकां? उलयता तो सर्वेस्पोर. आपणाकूच ती अखमान करतात आनी लॉज हाडटात म्हूण सांगचें न्हय. देखून सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, म्हजो राग आनी म्हजो क्रोध ह्या जाग्यार मनशांचेर आनी मनजातींचेर, मोलाच्या झाडांचेर आनी जमनीच्या फळांचेर पेट्टलो. तो जळत रावतलो आनी पालवचो ना. देवाक होम आनी योद्न नाका, ताच्या उतराक कान दी. सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमचे ओम आनी योद्न एकठांय करात आनी तांचे मांस खायात. कित्याक इजिप्तांतली हांवें तुमच्या पुर्वजांक भायर काडली त्या दिसा होमा विशीं आनी योद्ना विशीं हांवें तांकां कांय सांगलें ना, कसलोच कायदो घालो ना. एकूच तांकां आज्ञा दिल्ली ती ही, म्हज्या उतराक पाळो दियात आनी हांव तुमचो देव जातलों आनी तुमी म्हजी पोरजां. हांवें तुमकां दाखयल्या ती सगळी वाट नीट दवरात आनी तुमचें सगळें बरें जातलें. पूण ताणीं म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक कान दिवंक ना. आपल्याच येवजण्या प्रमाणे ती चल्लीं, आपल्याच वाद्याची जावन आपल्या खोट्या वंडवण्यांची वाट तांणी धरली. तांची गोत ओदीक बरी जावचे सुवातेर ओदीक पाश्ट जाली. तुमची पुर्वजां इजिप्तांतली भायर सरलीं त्या दिसा थावन ते आयज पर्यान थार घेनासतना हांवें तुमचेशी सगळ्या म्हज्या सेवकां प्रवाद्यांक धाडल्यात. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक कान दिवंक ना. आपली मान तांणीन ताण केली. आपल्या पुर्वजां परस ती पवित्र जाली. म्हणटच हें सगळें सांग तांकां. ती तुजें आयकुची नात. तांकां तूं उलो मारतलोय, पूण ती तुका जाप दिवची नात. देखून तांकां अशें सांग, ही पोरजां सर्वेस्परा आपल्या देवाचें उतर पाळिना आनी ताची शिडकावणी मानून घेना. विस्वाशीपण म्हणल्यार नाच हें उतर लेगून तांच्या तोंडांतलें भायर सरोन गेलें. कुड्या देवाची पुजा, परदेसांत वचपाची धमकावणी. आंगयल्ले तुजे लांब केंस कातोर आनी ते भायर उडय. पाड दोंगराचे तोंगशेर वचून विलाप कर. कित्याक सर्वेस्परान आपलो क्रोध फावो जाल्ले पिणकेक पाट केल्या आनी सोडून दिल्या. होय, जुदाच्या पुतां दुवांनी म्हजे नदरे मुखार वायट तें केलां, उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हजें नांव आसलोल्या मंदिरांत तें बश्टावचे खातीर तांणी कांटालाच्यो
वस्तू दवरल्यो आनी आपल्या पुतां दुवांचो उज्यान होम करचे खातीर तोफेतां बेन हिन नांवाच्या व्हळांत उंच इस्ताना तांणी बांदली. अशें करूंक हांवें कधीच आज्ञा दिली ना. न्हय म्हूण म्हज्या मनांत असलीं चिंतनां उपजूंक ना. देखून पळयात, उलयता तो सर्वेस्पोर त्या जाग्याक तोफेत वो बेन हिनोमाचो व्हळ आनीक म्हणचिनात. तसले दीस येतात, पूण जिवी मारपाचो व्हळ ह्या नांवान ताका वळखतली. खंयसरूच आनीक सुवात ना जावन तोफेनांत मोडी उडयतली आनी वाऱ्यावेली सुकणीं आनी जमनी वेली सावजां त्या लोकांची मोडी खातली आनी तांकां आंबडूंक कोण आसचो ना. संतोसाचे आनी खुशालकायेचे उलास तशेंच होकले न्हवऱ्याच्या लग्नाची संतोसाची गितां जुदाच्या नगरांनी आनी जेरुजालेच्या रस्त्यांनी आयकूंक येवची नात, कित्याक आख्खो देश जातलो एक वरोणी. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.